जनता पार्टीच्या नामेरी मतदारसंघातल्या आयच्या बैठकीक आमचे मदीं आसात भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेशाचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक, तुमचे आमदार बाब उल्हास नाईक मेहकर, आमचे प्रदेशाचे सेक्रेटरी बाब सर्वानंद भगत, आमचे साऊथ गोवाचे अध्यक्ष बाब प्रभाकर गांवकर, जेडपी बाब परेश नाईक, त्याचबरोबर तुमच्या मंडळाचो अध्यक्ष बाब विजय सुनील, आमचो माजी सभापती बाब विश्वास सतरकर, उपस्थिता पैकी असलेले सरपंच, पंच आणि प्रमुख कार्यकर्ता माझ्या बहिणींनो आणि भावांनो, 2022 नावेलीत कमळ फुललें आणि नावेलीत कमळ फुललें आणि लोक पिशे जाले. हांव खरें सांगता, बरेचशे लोक पिशे जाले. खरें दिसता बरेच जाण रिजल्ट अशे 2-3दा पळोवपाक थोड्यांनी अशें जे फक्त बरें पळयलें जागो आगार आपण जागो आगाय डिजेन आगार म्हणून लंडनाक भरल्या ते आमी गाडी चोवपाक लागले पिशे जाल्या पण एक गजाल सांगता हांव, हाज्या फाटल्यान खरी क्रेडीट जर कोणाक वता आसत जाल्यार ती नारी शक्ती नावेली मतदारसंघाची. आमचे कार्यकर्ते आसात पण प्रमुख नारी शक्ती ज्यांच्यानी रात आणि दीस काम केलां त्या नारी शक्तीक हाजें क्रेडीट वता. त्या पद्दत म्हाका खबर आहा, इलेक्शनाच्या पिरियडात 3-4 फावटी हांव स्वता आयला आनी हांव कंटिन्युअसली नियाळ घेतालो, कंटिन्युअसली हांव फॉलोअप करतालो. चुकून सामक्यो आमच्यो महिला कार्यकर्त्यो प्रत्येका कडेन वचून कन्विन्स करताले. हांगासर फक्त म्हणजे प्रश्न उल्हास आमदार जावपाचो नासलो, प्रश्न आशिल्लो हांगा कमळ फुलपाचो. आनी परतूय सांगता, 27 हांगा कमळ फुलतले काय ना, फुलतले काय ना. भारत सदा गे, भारतीय जनता पार्टीचा कोण फुलयतले? आमी फुलयतले. ओके, आमी जर फुलयतले आसत जाल्यार आतां पासून आमी परत एकदा कामाक लागची पडटली. तो सांगता आसतना सांगता ताका मातशी संवय जाल्या स्टेजीर येयलो काय कितेंय बडबडपाची. हांव स्पश्ट सांगता, तो आमदार, तो लिडर, तेणी थोडेशें स्पश्ट बरयचें आनी काम करून घेवचें. नाव यू आर द लिडर, तुका तें कळपाक जाय. खंयच्या कार्यकर्त्याचें काम उरला ताका घेवन तूं म्हाजे कडेन येवन तुका घेवन येवपाचो रायट आहा. आनी प्रमुख कार्यकर्त्याक तर 100% रायट आहा तुका घेवन येवपाचो. हांवें केन्ना ना म्हटलें जाल्यार म्हाका सांग तूं, हांव तांच्या तुजेर विचारता. म्हाका दिसता म्हाज्या इतको आमदाराक म्हणजे आमदाराक आनी लोकांक मेळपी मुख्यमंत्री आसपाना हांव ठामपणे सांगता. आनी उलट तेणी हाडूंक ना न्ही जाल्यार शेनवारा आयतार तुमी सांगया. हांव खोटें सांगना, शेनवारा आयतार हांव तुमी चॅक करत आसा काय ना तो आनी सांगयता कितें बॉर्डर आसा. पण बींग अ लिडर ताजी जबाबदारी आसा कार्यकर्त्याचें बेजीक काम हें कशें उरपाक जाय ना. सरळ म्हाजें म्हणणें आसा, मागीर ते कोणाचे उदकाचें आसतलें, लायटीचें आसतलें, गटराचें आसतलें, खंयच्यो जायत्यो फातरी आसतल्यो, तेज्या घरांतले वेगळे विशय आसतले, सुटोवपूच जाय. 9,000 जण मेंबर हांगासर जाले आसत जाल्यार 9,000 जणांचे प्रश्न सुटोवपाक जाय म्हणून तुका निवडून दिल्लो आसा. हें म्हजें खासपणे जाल्यार इतकंच ते चर्चील बिर्चील सगळ्यांक कित्याक धांवडयल्या? सगळें जावन गेले, मिकी गेलो, चर्चील गेलो, सगळ्यांक कित्याक धांवडयल्या? आयज पर्यंत तेंच्यांनी लोकांची कदर करूंक नासली. हांव अशें म्हणना तूं कदर करता, तूं लोकांक मान दिता, पण आनीक चड दिवपाची गरज आसा, आनीकूय चड दिवपाची गरज आसा, टायम दिवपाची गरज आसा. आनी ताका लागून आमचो कार्यकर्तो हो हळव्या मनाचो. हांव परत सांगता, मातशें कितें म्हटलें तें ताका वायट दिसता, मातशें कितें म्हटलें काय ताका दुखता. एकदां सुद्दां कितें म्हटलें काय बाकीच्यांक दिसना, बाकीच्यांक त्यो गाळी घेवन सुद्दां ते परत तांच्या कडेन वयतात. ताका संवय जाल्ली आहा. म्हणून म्हजें स्पश्ट मत आसा, भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्याचें 100% जे तेजें वैयक्तीक काम आसत जाल्यार तें करपाची जबाबदारी आमदार म्हणून तेजी आनी मुख्यमंत्री म्हणून म्हाजी. हाज्या फुडें जें कितें काम आसा तें घेवन अलबत म्हजे कडेन येयात, तें काम सुट्टलें हाजी हांव खात्रीनिशी सांगता. हें सगळें जें हांव परत सांगता, काम बेजिकली कितें आसता, खंय तरी आमी म्हणटा की कितल्योश्योच स्किमी आहा, आमी कितले जाणांच्यो घेवंक पावता, सो आमी कितले जाणां अवेरनेस आसा. आमदाराच्या ऑफिसांतल्यान 100% अवेरनेस करपाक जाय. PM सूर्यघर योजना कोणी कोणी घेतली आंबेडकरान? आता अध्यक्ष सांगता, हांव मुद्दा विचारता, PM सूर्यघर योजना कोणी कोणी घेतली? मुफ्त बिजली योजना आयकूंक तरी जाणा? हा, कोणी घेतल्या?
कोणीच घेवंक ना. मुफ्त बिजली योजना बरोबर, म्हणजे मुफ्त PM सूर्यघर योजना ताका म्हणटा. आता एक काम कर, फुडल्या आठवड्यात मनीस तो आमचो जो फॉर्म भरता आनी ज्याच्यार घालूंक घराचेर घालूंक मेळटी काय ना तें येवन पळयतले मागीर. पण फॉर्म भरपाचें प्रोविजन फुडल्या आठवड्यात आमदाराच्या ऑफिसान करता. आमचो मनीस येवन ताच्या ऑफिसान बसतलो. तुम्ही जेका जेका दिसता तितके जणांनी फॉर्म भरपाचें. फॉर्म भरल्या उपरांत 1 ते 2 म्हयन्यात ते तुमच्या घराचो सर्वे करपाक येतले. तुज्या घराचें घालप शक्य काय ना ते चॅक करतले. ज्याच्या घराचेर जर शक्य जालें घालप जाल्यार तुमकां 0% इन्वेस्टमेंट तुमकां पयले 2 वर्सांच्या उपरांत 2 वर्सां उपरांत तुमकां 0 बील येतलें. तुमकां बील फारीक करपाची गरज आसा ना. ही PM मुफ्त बिजली योजना. फुकट रेशन कार्ड कोणा कडेन आहा? रेशन फुकट कोणा कोणाक मेळटा? बाकीच्यांक मेळना. 5 किलो तांदूळ कोणा कोणाक मेळटा? आत्मेंतराक मेळना. 20 किलो तांदूळ मेळटा 4 मनशां आसल्यार. 2 मनशां आसल्यार 10 किलो दर म्हयन्याक मेळटा काय ना? हा, थोडी जाणां मेळटा आसतना सुद्दां आत्मेंतरी ना. जेवपळ आयक म्हाज्या आयक, तुमच्या मदीं उलोवपाक हांव ना. जर कोण जेनून आसा ताका मेळना जाल्यार आमदाराच्या ऑफिसांतल्यान नांव बरें. कोणाक जर जेनून आसून मेळना जाल्यार म्हाका एक सांग, ताका मेळोवन दिवपाचें काम आमचें. 100% हांव परत सांगता, ताका मेळोवन दिवपाचें काम आमचें. कारण तो जेनून आसा आनी ताका जर मेळना, वन नेशन वन रेशन कार्डच्या अंतर्गत ताका 100% 5 किलो तांदूळ पर पर्सन हे मेळपाक जाय. ते DDSSY कार्ड कोणा कडेन आहा? सगळ्या कडेन ना. तुजेर जालें कार्ड आतां आजून कर मरे. तर कार्डाची किंमत कितली सांग म्हाका. तूं सांग, कार्डाची किंमत कितली? कितली? 250. कोणी सांगली तुका? 300. कोणी सांगले? 2.5 लाख करपाचें सांगना तुका. तूं हॉस्पिटलांत गेला जाल्यार पयशे कोण फारीक करता? हांव करता. गव्हर्मेंट म्हणजे कोण? हांव करता पयशे फारीक. दर वर्साक 70 कोटी रुपया फारीक करता. कितले? 70 कोटी. कोणाचे भुरगे बारीक जाले ताका हॉस्पिटलान व्हरून कावसागेर दवरले, ताजें बील फारीक करपाचें काम हांव करता. तें कार्ड जें आसा हें 200 रुपयाचें न्हू. 2.5 लाख रुपया 4 जाणांची फॅमिली आनी 4 जाणांच्या वयर आहा तेजी किंमत 4 लाख रुपया. हेज्या पयलीं कार्डां आसले अशें हॉस्पिटलान गेलो काय आपल्याक पयशे वेचचे पडटले. तेन्ना कळटले आपले पयशे. कॉर्पोरेटचे पयशे रील काडून व्हरोन हॉस्पिटलाचे भरतले. बरी जाल्ली काय ना? आतां DDSSYचे पयशे भरले वता. माझी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट करता, हांव परत एकदा सांगता, भारतीय जनता पार्टीच्या डबल इंजिन सरकाराच्या कार्यकाळात कोणाच्या भुरग्याक जर शिकपाक जाय आसत, पयशे ना म्हणून ताजो भुरगो उरना शिकपाचो. SC आसतलो, ST आसतलो, OBC आसतलो किंवा EWS. EWS म्हणजे कितें? जनरल कॅटेगरीज आसतलो ज्याच्या बिलो इन्कम आसा. ओके, तो इकॉनॉमिकल विकर सेक्शनान येता. मोदी सरकारान पळयलें की जनरल कॅटेगरीत सुद्दां गरीब लोक आहा आनी त्या गरीब लोकांक रिजर्वेशन दिवपाची गरज आसा. तशें OBC दिता, ST दिता, SC दिता तशेंच म्हणून तेणी EWS ही कॅटेगरी काडली. आनी कोणाचेच कमी करूंक ना. तुमी म्हणटात कोणाचे तरी कमी केले काय म्हणून 10% एक्स्ट्रा दिले. परत एडमिशनां आसतली कितल्याशाच भुरग्यांक आतां MBBSाक एडमिशन 10% एक्स्ट्रा दिल्ल्या कारणान आमकां 200 सीट मेळ्ळी. आपल्या 20 सीट चड मेळ्ळे. EWS कॅटेगरींतली 20 भुरगीं चड दोतोर जाली. कोणाक फायदो जालो? गोंयकारांक फायदो जालो, त्या भुरग्यांक फायदो जालो, आमकां फायदो जालो. EWS ही कॅटेगरी काडली, ताचो फायदो हो आमकां सगळ्या लोकांक मेळ्ळो. म्हणून आमी सरकाराची योजना कोणी खंयची घेतल्या ती पळोवपाक जाय आनी कोणी खंयची घेवंक ना जाल्यार ताका ती ताचें नांव बरोवपाक लायात आनी ताका ती स्कीम घेवपाक लायात. आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते काम करता म्हणजे कितें करता? फक्त इलेक्शनाक येतले तेन्ना पत्र वाटतले काय मुख्यमंत्री येतलो तेन्ना मिटिंगेक येतले? ताज्या व्यतिरिक्त जर आमचें काम आसत
जी फॅमिली आज भारतीय जनता पार्टी कडेन ना तिका हाडून भारतीय जनता पार्टी कडेन जोडप हें काम कार्यकर्त्यांचें आसा. आनी हें इलेक्शन येता तेन्ना न्ही, तुमी जर इलेक्शनाक येता तेन्ना वतात न्ही जाल्यार ते कितें विचारता खबर आहा, कितें हाडला काय म्हणून विचारता काय ना, हाडला काय ना काय म्हणून विचारता. इलेक्शनाक बरेचशे फावटी तुमी जेन्ना मतां मागोवंक वयता तेन्ना ते कितें सांगतात खबर आहा, कितें सांगता, तूं येयला म्हणून हांव मत मारूंक येता नाल्यार वचपाचें नासलें म्हणटा. हांव कशी येवची नासली, आयज चेंज आमदाराक फोन केलो तेणी म्हाजो फोनूच घेवंक ना. हांव येवपाचें ना म्हणलें, येता कित्याक तूं येयला म्हणून. हांगा तूं म्हत्वाचें म्हणजे कार्यकर्तो म्हत्वाचो आसा. आनी तो कार्यकर्तो जो सातत्यान तेजे कडेन संपर्क दवरतलो, जो तेज्या घरा कडेन वयतलो, बऱ्याक वयतलो वायटाक वयतलो, ताजें कितें जेन्ना काम आसा तें पर्टिक्युलरली हाडून आमदाराच्या ऑफिसांतल्यान तें करून दितलो, ती कार्यकर्तो हो म्हत्वाचो आसा. म्हणून आमी म्हणटा, आमी चिंतता आसत आमी कितें भाशणां करता तेजेर कांय दिकाना. आमी भाशणां करता लोक ह्या कारणान आयकता ह्या कारणान सोडून दिता एक एकदा. पण आमचो कार्यकर्तो म्हत्वाचो आसा, जो ताच्या कडेन वयता, ताका कन्विन्स करता आनी ताका पोलिंग बुथाचेर हाडटा आनी कमळाचेरूच मत मारून करता. घडे कोणी हांगासर कित्याचेरूय ते खंयचे राष्ट्रवादी टीएमसी आसतले, काँग्रेस आसतले, फुडें आसतले, हे जरी आसत खंयच्याच दुसऱ्या पक्षाक मत मागचो ना. आमचो कार्यकर्तो ताका कन्विन्स करता. म्हणून हांवें म्हटलां नावेले मतदारसंघात फाटले फावटी आमी कितली मतां पळोवन जिखले, 5200 मतां आमकां पडलेली. आतां आमचे 9000 मेंबर जाल्ले आसा. 9000 जर मेंबर ह्या मतदारसंघात जाता आनी 9000 लोकांच्या जर संपर्कान आमी रावता आसत जाल्यार आमकां दुसऱ्या तिसऱ्याची गरज ना. कोणूय रावोनी आनी कितेंय रावोनी हांव परत एकदां सांगता, आमी आमच्या लोकां कडेन जर वेवस्थीत रित्या रिलेशन्स दवरले, आमच्यो सगळ्यो स्किमी आनी योजना सगळ्या लोकां पर्यंत पावयल्यो जाल्यार हे सगळे लोक भारतीय जनता ह्या सगळ्या लोकांक 9000 मेंबर कित्याक जाले तांकां आतां कळोन चुकलें की बाबा मोदी शिवाय पर्याय ना, डॉक्टर प्रमोद सावंता शिवाय गोंयांत आनीक पर्याय ना, कमळा शिवाय गोंयांत पर्याय ना. गोंयचो विकास जर केला जाल्यार फक्त डबल इंजीन सरकारान केला आनी कमळान केला. तुम्ही मुद्दामून हांवें डबल इंजीन सरकारान कितें डेव्हलपमेंट केल्या पत्रादेवी पासून पोळे पर्यंत ही हांवें सांगपाची गरज ना. तुमी हांगांतल्यान पणजे वयताली जाल्यार 2 वरां उरताली जुवारी पुलाचेर, हय काय ना. हा बशीन बसल्या उपरांत तो बसकार कितें करी खबर आहा तुमकां, टिकेट मारी तो हा खबर आहा, तो 1 रुपया पुला वयल्यान सकयल उडयतालो, कोणाक उडयतालो तो, देवाक उडयतालो. देवा पाव म्हणटालो, बस तेवटेन पावल्या पुरो म्हणून. देवा पाव ही बस तेवटेन पावल्या पुरो लोकांक म्हणून 1 रुपया देवाक उडयता उदकान. हांवें पळयला आनी बशीन एकदाची बस तेवटेन केन्ना पडना टाकता वयर वता पुरो भंयातलो. ही स्थिती आसली. आज म्हाका दिसता 1 मिनीट तुमकां रावचें पडना. 6 लेन जुवारी ब्रिज ज्या पद्दतीचो केला म्हणजे लोक झूम करून वता आनी झूम करून येता. आतां उरलेलो मडगांवचो बायपास जालो मरे, तोय फायदो आहा तुका. कितले कोटी म्हणले जाणा तुमी मोदीजीन आनी गडकरीजीन हांगासर कमीत कमी 30,000 कोटी रुपया फक्त रस्ते बांदपाक. मागीर सुपर स्पेशलिटी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल वेगळे. काँग्रेसीच्या 2012 पयलीं हांगा कितें आसलें तें म्हाका सांगचें. जें कितें जालां तें फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या कार्यकाळांत जालां आनी हें लोकांक सांगपाकूच जाय. पण त्याच बरोबर आमी आमच्या म्हणजे लोकां खातीर कितें केलां हेंय सांगपाची गरज आसा. तुमी जर पळयशात जाल्यार आमच्या सरकारान हांव 2 भाशेन उलयता. एक जेका आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हणटा, रस्ते आसतले, लायट आसतले, उदक आसतलें, सिवरेज आसतलें. आत्तां तो सांगा 100 कोटी रुपया वेगळे तुमच्या मतदारसंघाची डेव्हलपमेंट करपाक. आमी जर सिवरेजीच्यो लायन जर घालिना जाल्यार तुमकां थोड्या दिसांनी नावेलेन रावपाची परिस्थिती नासली. तुमी अशें दाखवत करून रस्त्या वयल्यान वयचें पडटलें आसलें. रोगराई जातली आसली. इतकी घाण कनेक्टिविटी दिल्या काय ना. म्हणजे लोक जर टॉयलेटीन सगळी घाण वताली ती तुमच्या रस्त्यार वयर येवपाक लागलेली. आमी जर सिवरेज कनेक्शन करूंक नासलें म्हणजे इतकी पाड परिस्थिती. तुमी विचार करात, हांगा पयलीं निवडून येताले तेच्यांनी कितें केलां कितें? फक्त खाल्ल्या खाल्ल्यानी घरा गेल्या, आपलीच पोटां भरल्या.
लोकांचे कांयच पळोवंक ना. त्याचे आमी जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणटा फक्त आमी लायट दिली, उदक दिलो, नळ दिलो इतकेंच सांगना. सिवरेजीची पायपलायन घातल्या. आतां आमी फुडलो विचार करता जेन्ना मोदीजी विकसीत भारत 2047च्यो गजाली सांगता तेन्ना तुमची भुरगीं जी आसतली तांकां इंटरनेट केबल घरांत मेळपाक जाय हाचो विचार हांव करता. आनी तो अनइंटरप्टेड इंटरनेट भुरगीं तेन्ना तांकां कायमची घरांत बसोन वर्क फ्रॉम होम हो प्रोजेक्ट घरांत जातलो. हाज्या पयलीं याद आसा तुमकां आमच्या पयलीं घरांत गॅस आसली, चुलीर आसली, मागीर गॅस येयली. घरांत आमकां पयलीं टीव्ही आसलो ना, मागीर टीव्ही आयलो. आमी टीव्ही पळोवपाक लागले. तें दूरदर्शनूच दिसतालें. मागीर सगळे चॅनल दिसूंक लागले. टक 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 करून बटन दाबूंक लागले. कळ्ळें मगे. ताज्या उपरांत कितें आयलें? फोन आयलो. आतां लँडलायन कोणागेर आसा? हा सगळ्यांनी काडून उडयले. सगळीं मोबायलाचेर डायरेक्ट कितें ती भुरगीं सुद्दां मोबायलाचेर. आनी थोडे थोडे मोबायल इंटरनेटारूच आसतली. फुडली स्टेप ती आहा. सगळी भुरगीं फक्त इंटरनेट म्हणजे आनी तें इंटरनेट जेन्ना आसतलें पळय न्हू ती तेंच्या कामाची चीज आसतली. भुरगीं वर्क फ्रॉम होम घरांत बसून अमेरिकेंतल्या कंपनीत काम करतली. हे विकसीत भारताचें स्वप्न आसा. त्या खातीर हांवें म्हटलें भारतीय जनता पार्टी निवडून हाडपाक तेका आनी म्हाका आमदार जावपाक जाय आनी मुख्यमंत्री जावपाक जाय म्हणून न्ही, आमच्या भुरग्यांच्या फुडाराचो विचार करपाक जाय. ते थंय धाकले बाय आहा पळय न्ही 10 वर्साचे ते जेन्ना 35 वर्साचे जातले तेन्ना ते खंय तरी आपले IT इंजिनियर आसतले, खंय तरी सायंटिस्ट आसतले. हें काम करपा खातीर आमकां भारतीय जनता पार्टी जाय. आमी जें राजकारण करता तें देश प्रथम, द्वितीय पार्टी, तृतीय आमी. काँग्रेसीचें राजकारण उलटें आहा. ते स्वता प्रथम आनी मागीर तेंची पार्टी आनी तेज्या उपरांत देश. ते पोट भरलें जाल्यार पार्टेक पळयताले आनी पार्टेचें पोट भरलें जाल्यार देशाक पळयताले. तुमी मुद्दामून स्थिती काडून पळयात. मुद्दामून पळयात तेंची. घडे तेंच्या कडेन तेंच्या पार्टीचें ऑफीस सुद्दां ना. कारण ते आपलीच पोटां भरीत रावले. भारतीय जनता पार्टीचें भव्य अशें ऑफीस आमी पाट्याचेर बांदता. कित्याक बांदता? फुडलीं 100 वर्सां भारतीय जनता पार्टी गोंयांत आसतली आनी तें फुडलीं 100 वर्सां. आनी तेकाच लागून पाट्यावेलें ऑफीस जें आहा आमचें जे फाल्यां आमी सदांच म्हणटा आमी आसूं नासूं पण भारतीय जनता पार्टी आनी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आनी राज्य हांगासर कायम आसपाक जाय. म्हणून आमी नावेलेच एकदां निवडून आयल्या ते परत हारपाक न्ही. हो मतदारसंघ आमकां परत परत जिखपाक जाय म्हणून हांवें उल्हासाक सांगलें. आमी सांगता आसतना हांगासर आमकां वायट दिसता. बऱ्याच लोकांनी कश्ट काडल्या. आमचे अध्यक्ष उलयता आसतना सांगता काशीनाथ परब ते दामू नायक आनी तांच्यांनी जे कश्ट केल्या तांच्या बळाचेर ही पार्टी उबी जाल्या. ही फक्त आमी एकदां निवडून आयले पुरो हांव एकदां आमदार जालो पुरो हें म्हणपा खातीर न्ही. आमकां हांगासर आयले आसात आमच्या कार्यकर्त्यांची चीज आसा. आमकां परतूय कमळाक हांगासर निवडून हाडपाक जाय. आमी हांगासर लोकांचें काम करपा खातीर आसा. आनी म्हणून आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक रिक्वेस्ट करता आपापसात मतभेद विसरात. पार्टीच्या कामाक लागात. हांगासरली स्पर्धा बंद करात. नावेली हो टफ मतदारसंघ आसा भारतीय जनता पार्टी खातीर. तो परत निवडून हाडलो आसत एक संत गरजेचें आसा आमचें आनी सगळे एकत्र रावले आसत तर आमकां हांगासर कोण हरोवंक शकना. 9,000 लोक एकत्र रावपाची गरज आसा आनी ते लोक आमकां एकत्र दवरपाक जाय. हांगासर पार्टी कोणाकूच टॉलरेट करची ना. हांव परत सांगता म्हणजे एका जागा डावलून जर म्हाजे कडेन येवपाचो प्रयत्न केला जाल्यार हांगासर जर पार्टी डॅमेज केली आसत हांवूय कोणाक टॉलरेट करचो ना. आमकां पार्टीचें काम बस. हांव जेन्ना आमदाराक सांगूंक जायना तेन्ना हांव म्हज्या कार्यकर्त्यांकूय सांगतलो. हांव म्हज्या आमदाराक जेन्ना स्पश्ट सांगता म्हाका कार्यकर्तो पयलीं जाल्यार बाकीच्यांनी समज करून घेवचो कितें तें. आमच्या खातीर पार्टी प्रथम आसा, कार्यकर्तो प्रथम आसा. आनी म्हणून म्हाका ह्या मतदारसंघात इतकी कित्याक आसा तर आमकां परत हांगासर निवडून हाडपा जाय. आमी 27 जेन्ना म्हणटा तेन्ना आमी बेश्टे म्हणना रात आनी दीस काम करता. गेले कंटिन्युअसली जे 18 वरां आमीय काम करता तितकेंच पार्टीचें काम करता, सरकाराचें काम करता, कोणा खातीर करता, लोकां खातीर करता, गोंया खातीर करता, ह्या राज्या खातीर करता. हय स्वयंपूर्ण गोंय जावंक जाय म्हणून करता. म्हणजे मोदीजीचें विजन विकसीत भारत, विकसीत गोवा जावंक जाय म्हणून करता. आमच्या भुरग्यांचो फुडार विचार करून करता. आमच्या भुरग्यांक फुडें जें आसा तें आतां हांवें जशें सांगलें की इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयांत तें पयलीं फावटी पुराय जाल्लें आसा. फुडल्या 100 वर्सांक आनीक इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाची गरज ना. मांडवीचेर आनी चवथो पूल बांदपाची गरज ना. जुवारीचेर दुसरो पूल आनी 100 वर्सां तरी बांदपाची गरज ना. तुम्ही काणकोणचे बायपास पळयात तो 4 रस्त्या वयल्यान कारवार वचपी आनी परत 100 वर्सां रस्त्याची गरज ना. अरे 100 वर्सांक जाय तेची तयारी आमी आतां केल्या. हे भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. काँग्रेस वाले आनी धड हेंच्यांनी 10 वर्सांचो विचार करूंक नासलो. फुडल्या 5 वर्सांचो हे विचार करिनासले आनी म्हणून सांगलें फक्त आपली पोटां भरताले. आनी म्हणून
सालसेतीतल्या नावेली जेन्ना आम्ही कमळ निवडून येता आयज पर्यंत फक्त 3 मतदारसंघ आम्ही निवडून न येण्यासारखे उरल्या. एक आसतलो वेळी आसतलो, दुसरो आसतलो बाणावले आनी नुवे. आतापर्यंत फक्त 3च मतदारसंघांनी कमळ फुलोवंक ना. आमचो तर विचार आसा ह्या 3 मतदारसंघात सुद्धा कमळ फुलतले. ज्या पद्धतीन आमच्या कार्यकर्त्यांक कामाक लागला आमकां विश्वास आसा आनी आमी खंयसरूच जातीभेद आनी धर्मभेद करूं ना. आज आम्ही जर म्हणटा आसत जाल्यार ओल्ड गोवाच्या सेंट फ्रांसीस झेवियरच्या फेस्ताक कितल्या मोठ्या प्रमाणात पैसे खर्च केला सगळ्या जाणांक खबर आहा. हे सरकार जातीभेद करपाक आनी धर्मभेद करपा खातीर ना. हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव हे आमच्या खातीर एक आसा. आमी जेन्ना राज्य चलयता तेन्ना आमी मतभेद करूंक ना. सबका साथ सबका विकास ह्या धर्तीचेर आमी सरकार चलयता. आमी हांगा मुस्लिमांचोय केन्ना दुजाभाव करूंक ना आनी क्रिस्तांवांचोय करूंक ना. म्हणून तर सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ता खातीर 250 ते 300 कोटी रुपया डायरेक्ट हे मोठा आसतना म्हाका कोणीच आठवंक ना आनी कोणीच सांगूंक ना. इतक्या मोठ्या प्रमाणात सेंट फ्रांसीस झेवियरचे फेस्त जाले की गेल्या 50 वर्सांक नामनातले त्या पद्धतीचे सेंट फ्रांसीस झेवियरचे फेस्त जाला. तांचे हे एप्रिशिएट केला, तांच्यांनी केला, फादरांनी केला, आर्च बिशपान केला. म्हणून माझे सरकार हे धर्मनिरपेक्ष सरकार आसा. मागे नावेली आनी बाणावलीत आमी येतलो म्हणटा कितें जालें क्रिस्तांव भावांनी भारतीय जनता पार्टीक मतां कित्याक मारची न्ही. आमी खंयची स्कीम आनी खंयची योजना तांकां दिवंक ना. म्हणून चलात आनी सांगात तांकां. म्हाजें तर म्हणल्यार तांकां कन्विन्स करपाची गरज आसा, तांकां सांगपाची गरज आसा. आनी नॉर्थ इस्टांतल्यो ज्यो क्रिश्चन भावुल्यो स्टेट आसात ज्या जाग्यार 90% क्रिस्तांव आसा थंयसरूय आज भारतीय जनता पार्टीचें राज्य आसा. थंयसरूय आज भारतीय जनता पार्टी सरकार करता आनी खूब बऱ्या पद्दतीन लोकांक योजना पावयता. आमची खंयचीच योजना ही पर्टिक्युलर खंयच्या जाती खातीर आनी धर्मा खातीर ना. हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करता आनी विशेष करून सालसेतीतल्या म्हज्या सगळ्या भाव आनी भयणी गोंयचो विकास करता आसतना 40 मतदारसंघात विकास करता. विरोधातलो मतदारसंघ आसतो सुद्धा आसत जाल्यार आमी विकास करिना अशें ना. तुमी मुद्दामून पळयात पुराय आसतले बाणावले किंवा फातोर्डा आसतलो हांचो सुद्धा विकास करता आसतना आमी खंयच कमी करूंक ना. कारण हे गोंय म्हजें आसा. ह्या गोंयचो विकास जावप हें म्हजें ध्येय आसा. ह्या गोंयांतलो प्रत्येक भाव आनी भयण ही म्हजी भाव भयण आसा. आनी म्हणून जे ह्या गोंयांतल्या ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट करपा खातीर म्हज्या सरकारान जायत्यो वेगवेगळ्यो योजना चालू केल्या. तुम्ही जर पयले फावटी पळयशे आसत जाल्यार ITआतल्यान ड्युअल डिग्री आमी सिस्टम काडल्या. मुद्दामून ताणें नोकऱ्यांचो प्रश्न काडला म्हणून सांगता हय आमी स्टाफ सिलेक्शन चालू केलां. स्टाफ सिलेक्शनाच्या बाबतींत आमी म्हणटा की तो मेरिटोरियस स्टुडंट आसा तो फुडें वयतलो. बट तो मेरिटोरियस ना 10वी फेल जाला ताजें कितें आमकां ताजी चिंता आसा. तो 8वी फेल जावन उरला ताजी चिंता आसा. आमी ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन सुरवात केला. नोकरी अशीच मेळची ना. नोकरे खातीर एप्लाय करचें पडटलें. नोकरे खातीर इंटरव्यू दिवचो पडटलो. आमदार जे सांगता ते आमदाराक सरळ म्हाजें म्हणल्यार कोण प्रमुख कार्यकर्ते उरला ताचें क्वॉलिफिकेशन कितें तें पळोवचें. ताका येता त्या जाग्यार एप्लाय करपाक आपल्या ऑफिसांतल्यान फॅसिलिटेट करचें. आपल्या हातांतल्यान ताका मदत करची. प्रत्येकाक म्हणल्यार एखादी जर आमची भयण आसा तिका गरज आसा मतदारसंघांतली कितें शिकल्या ती पळोवची आनी त्या नुसार एप्लाय करचें. आमी आतां PWD सोसायटीचे 400 नोकऱ्यो काडल्या. ह्युमन रिसोर्सांत फुडल्या 4000 नोकऱ्यो आनी काडपाचो आहा. पूण जे 10वी जावन किंवा 12वी जावन उरला फेल जावन जाल्यारूय ताका ह्युमन रिसोर्सांत एकोमोडेट करूं शकता. कारण आयज गव्हर्मेंटात नोकरी मेळटली आसत जाल्यार ताका कंपल्सरी प्यून नोकरी मेळटा जाल्यार 10वी पास जावपाक जाय. तो तेज्या वयर चिंतलो जाल्यार 12वी पास जावपाक जाय. कॉम्पिटिशनूय आसतलें पण मिनिमम क्वॉलिफिकेशन आसपाक जाय. बट जेच्या कडेन 10वी फेल जाल्यार मागीर तेजें कितें ताका आमी ह्युमन रिसोर्सांतल्यान बऱ्यांतली बरी नोकरी दिता. इट इज एट पार विथ द गव्हर्मेंट. म्हणजे ताका सगळ्यो गव्हर्मेंटाच्यो फॅसिलिटीज आमी त्या ह्युमन रिसोर्सांतल्यान आमच्या स्टाफाक दिता. म्हणून आनी हांवें तिसरें सांगता आसतना म्हाजें तर म्हणल्यार की 100% ताका नोकरी करपाची गरज आसा. ताका गोंयांत नोकरी एवेलेबल आसा. फक्त ताची इच्छा जायी आनी सुरवात प्रायवेटांतल्यान तरी करपाक जाय जाल्यार ताका खंय तरी मेळूं शकता. कॉन्ट्रॅक्ट लेक्चर बेसीस ही जर नोकरी सुरवात केली आसत जाल्यार कितल्याशाच तरांचें उज्वल भविश्य आसा. आनी तें करपा खातीर म्हाका दिसता की आमी सगळ्यांनी फुडाकार घेवन जर तें केलें जाल्यार गोंयांतलो एकटोय भुरगो हो उपाशी उरूंक शकना. आमी आतां ITआतल्यान हॉस्पिटॅलिटी नांवाचो नवीन कोर्स सुरू केला टुरिजमांत जॉब मेळपा खातीर. ह्या टुरिजमांत जॉब मेळपा खातीर फक्त 6 म्हयने ITआत हॉस्पिटॅलिटी काम करचें. इवन तो महिलांच्या खातीर जी 40-45 वर्सांच्या सकयल आसात तांच्यांनी आतांय एडमिशन घेवं येता 10वी पास आसत जाल्यार. डायरेक्टली ताच सारकेल्या हॉटेलांत आमी जॉइन करून घेता 6 म्हयन्या उपरांत स्टायफंड दिता आनी एका वर्साच्या उपरांत डायरेक्टली 23 ते 22 हजार रुपया नोकरी दिवन आपल्याच कडेन जॉइन करून घेता. मग आमचो ताज्या कडेन आशिल्लो एग्रीमेंट आसा. सो वेगवेगळ्यो नोकऱ्यो आमी एवेलेबल करता.